स्वागत आहे तुमचं इनगो 24 तासमध्ये। काणकोण माशिम चौपदरी महामार्गावर मडगावहून गलगी बागाकडे जाणाऱ्या वाहनाला अचानक रस्त्यावर आलेल्या भटक्या गायीमुळे अपघात झाला। ही घटना एका तीव्र वळणाजवळ घडली। स्थानिक नागरिक आणि प्रवाशांनी महामार्ग अधिकाऱ्यांना सुरक्षिततेच्या उपाययोजना त्वरित लागू करण्याची मागणी केली आहे। तसेच महामार्गावर भटक्या जनावरांची संख्या नियंत्रित करून अशा अपघातांना आळा घालण्यासाठी ठोस पावले उचलण्याची आवश्यकता असल्याचे त्यांनी स्पष्ट केले। आता जो ॲक्सिडेंट झाला हायवेचेर एक I-20 गाय बैलाक मारल्या आनी हांगा हळू वच म्हण पळय ऑरेंज लायट बशिल्ली। ऑरेंज लायट थोडे दीस पेटली आनीक मागीर हाजी चवकशी ना। फक्त स्पिडीन गेल्यात तालांव, सीट बेल्ट गेल्यात तालांव, हेल्मेट घालून जाल्यार तालांव, पूण ह्यो पेटना जाल्यार तालांव कोणाक मारतले म्हणून आतां लोक बी प्रश्न करतात। काणकोण टू माशे हो 4 लेन रोड आनी हांगा वारंवार अपघात जातात। हे तुमी टर्न पळयलां, हायवेची रचना सारकी ना आनी मडगांवच्यान एक I-20 गाडी गालजेबाग सायडीक वचपाक वताली आनी त्या टायमार हांगा अकस्मात गोरा आयिल्ल्यान एक एक्सिडेंट जाला आनी गाडयेक बरोच माल लागला। जाल्यार ह्या गोरवाक माल लागला आनी ताका ट्रिटमेंट चालू आसा। गांवचे लोक तिका ट्रिटमेंट करता। ही गोरवां जी आसा ती वारंवार हायवेचेर मदीं येतात नाल्यार हायवेर उरतात आनी ताका लागून हांगा एक्सिडेंट जाता। खरें म्हणटा जाल्यार गोरवांक लागून कितें बंदोबस्त करपाक जाय अशें लोक मागताले, पूण अजून तशें कारवाय केली वतना। फाउंडेशनान आमी कॉल केला आमी आतां एक्चुली कितें आसा जाणा, आतां आमी काणकोणा उबी आसा, Cloud9 हॉटेल जें आसा तेजी सारकी मुखार आसा आनी आतां एक भयंकर अशें एक्सिडेंट जाला आनी हो एक रेडो म्हणजे यंग तो रेडो तो एक गाडी आपटलो आनी तो सारको थंय पडलो मिडल रस्त्यार पडलो। आतां आमी ताका हळू आपूण स्वता चलोवन ताका उदकाची एंड दिवन ताका हळू हळू करून आतां हिंगा हाडला। हेजेर मातशें म्हाका दिसता सरकारान खंय तरी लक्ष घालपाची इतली गरज आसा, कित्याक हे आमची जनावर जी आसा ही वाचोवपाची इतली गरज आमकां हे ह्या दृश्टीकोनांतल्यान पळोवपा जाय। इतलें सांगता आनी हेंकां वाचोवपा साठी कितें तरी करपा जाय। नाव अप टू द गव्हर्मेंट। थँक्यू। पूण कोडखानो एक बांदचो अशें म्हण गोरवा खातीर म्हणटाले आनी हांगा जमीन बी खूब आसा कोमुलदारीची बी, ती घेवन कित्याक लागून करना हे? तेच म्हणटा तितली जमीन आसा। आतां आमकां काणकोणचो आमचो स्वामी बी आसा, स्वाम्यान मातशें हेजेर लक्ष घालपा जाय अशें म्हाका पर्सनली दिसता। कित्याक ध्यान फाउंडेशन आतां आमी कॉल केल्लो, ध्यान फाउंडेशन म्हणटा की मेळटा, मागीर कितलो टायम लागता तें आतां कोणाक खबर ना। आतां आमी ताका ध्यान फाउंडेशनाक पयला आतां रेड जाता तें सायडीन हाडला, आतां पळोवया कसो। काणकोण टू माशे ह्या महामार्गाचेर 4 लेन रोडाचेर आयज एक एक्सिडेंट जाला आनी एक्सिडेंट जावपाचें कारण एक I-20 गाडी येताली आनी त्या टायमार ताची खंय मदीं एक बैल आयलो आसता आनी सांगला आनी त्या टायमार फाटोफाट एक सायडीच्यान बायल वताली। ही गाडी पयली बैलाक मारली, बैल बरो पावरफूल जखमी जाला आनी त्या नंतर ती गाडी मातशी बायलेक आपटली। आनीक तुमी पळोवपाक शकता म्हजे फाटल्यान हांगा बैल आसा आनीक हांगा जो आसा हो वारंवार एक्सिडेंट जाता। एक्सिडेंट जावपाचें कारण बी तशें आसा की हो जो 4 लेन रोड केल्लो, ह्या 4 लेन रोडाक व्हडले वॉल्त आसा आनी ह्या वॉल्ताक लागून हांगा वारंवार एक्सिडेंट जातात आनी ह्याच जाग्यार जवळ 3 ते 4 मनीस हांगा जाग्यार मेल्ले। आनीक ताचे नंतर हे वॉल्त सारकें करचें, हे टर्न आसता सारकें करचें अशें म्हूण पब्लीक डिमांड करताली, पूण अजून म्हणल्यार सरकारान तशें लक्ष केलें ना आनी हांगा म्हयन्याक 1-2 एक्सिडेंट जातात नाल्यार गाडी तरी उलटून पडटात। ताका लागून हायवे ऑथॉरिटी आनी हायवे मिनिस्टर PWD मिनिस्टर आनी हांगा लक्ष घालचें आनी हे जे टर्नाचो प्रॉब्लम आहा तो शॉर्ट आउट करचो असो लोकांनी डिमांड केला। इन गोवा खातीर दुशांत प्रभुगांवकार, काणकोण।